जात्रेच्या निमित्तान आयज हिंगासर देवाचे आशिर्वाद घेवपाक आयज हिंगा येयल्लो आनी इतले मोठ्या प्रमाणान इतले मोठे संख्येन वताच्या काळा कडकडीन सगळे गोंयचे लोक ह्या बोडगेश्वर देवा कडेन तेका पांयां पडोन तेजो आशिर्वाद घेवपाक हिंगा येता. स्पेशली आख्खे बार्देशचे लोक, नॉर्थ गोवाचे लोक आनी इवन सावथाचे लोक, मडगांव, वास्को सगळे देवाचे दर्शन तेजे ब्लेसिंग घेवपाक हिंगासर येता. आमी हिंगा येयला मागला देवा लागीं की गोंयचे लोकांक बरें हेल्थ आनी तांकां जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज म्हणजे एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तांकां मेळचे. आनी जी गोंयचेर सद्याक संकट कशी येयल्या की ते टूल किट म्हणून आनी कितें कसली किट आनी कितें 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 येयलां ते सगळे भ्रश्ट जावचे म्हणजे पयस वचचे आनी गोंयान बरे ट्युरिस्ट येवचे आनी आमचे गोंयच्या लोकांक बरे बिझनस जावचे, तेंचो वेवसाय तेंचे कसले बिझनस आहा ते बरे व्हडले मोठ्या प्रमाणान फुडें वयचे हें मागूंक येयलां. आनी तरी आसतना हिंगा म्हापशां हिंगा हो जागृत देव म्हापशेचो आनी म्हापशेकार ते मानता तेका. म्हापशानूय बरें डेवलपमेंट जावचें. आमी पयल्या म्हापशां खुबशें काम उरलां पेंडींग आनी म्हापश्यान बरें डेवलपमेंट जावचें, बरें काम जावचें आनी म्हापशां सारकें क्लीन जावचें हेंय मागला देवा लागीं. म्हणजे प्रत्येक क्लिनींग जें आहा बरें ना म्हापशान सद्याक आमी पयलात. आमचो फ्रेंडूच तो कोणें अशें धरचें न्हू की कितें तरी आमी रॉंग उलयलें. आमचो आमदारूय फ्रेंड, सगळे म्युन्सिपेलिटी फ्रेंड, पूण क्लीन जावचें म्हणजे खुबशे गजाली जाग्यार पडपाच्यो आहा आनी त्यो पडच्यो बेगींतल्या बेगीन हेंय मागपाक हांवें देवा लागीं मागलां की बुद्द सगल्यांचे तकलेन घालची. वेदर इट इज चेअरपर्सन, वेदर इट इज MLA, वेदर इट इज आमचे हिंगासरले स्थानीक जे कावन्सिलर आहा आनी तेजे भायर CO आहा आनी सगल्यांनी वांगडा मेळोन बरें काम करचें. कित्याक आमी फाटल्या दिसांनी बाजारान येयल्ले खूब पळोवंक जायना तशी हें जाल्लें आहा म्हणजे तो जागो जाल्लो आहा. हें काम बेगींतल्या बेगीन जावचें हें म्हाजें मागणें.